जॉयबीन हांव उणवणीत परबीं दितां. जॉयबीन बाब सॅल्यूट. कित्याक हें पळय तो करता न्हू तो एक ट्रिब्यूट टू तियात्रीस. ह्या तियात्र तूं OTT प्लॅटफॉर्माचेर दाखयन न्हू फुडली पिळगे सुगूर करून दवरता. तुज्या समज 60 वर्सां येयलो जाल्यार 60 वर्सां आदीं येयलो जाल्यार न्हू आदले तियात्रिसांत कितक्या त्या तरी आमी घेवपाक मेळटा. यू आर ग्रेट. हें इतलें करपाक कोण पयशे दिना. बट दीस इज कॉल्ड लव फॉर कोंकणी. आनी दुसरें म्हणल्यार हांव ताका परबीं दितां. तुमच्याय नांवान परबीं दितां. हेका चालू दवर कित्याक जेन्ना फुडली पिळगी येतली तेन्ना चोवपा सोदतली बाबा कितें आसलोलें. हांव जायत फावट चोयतां युट्यूबाचेर न्हू थोडे मनीस पडे तोकोस घेवन तें केन्ना कांय म्हणनाकाय. आल्फ्रेड रोजाली, एम गोयराली, देन क्रिस्पेरीगे तर सगळ्यांच्या खंयच्याय फंक्शनाक गेल्यार तेगेली कांतरां वाजताय. सो हे लेजंड युग पुरुश मॅन ऑफ जनरेशन. आनी तेजे भाशेन एक दोतोरीचे दुसरे मनीस जल्मा येवपा नाय. दे आर ग्रेट. सो तेंगे थोडे जाण बाडे कांतरां सोदून काडून युट्यूबाचेर घाताय. सो ती हांव केन्ना केन्ना आयकतां. केन्ना केन्ना म्हज्या भुरग्यांकूय दाखयतां. हो आल्फ्रेड रोज, हो झांशीत वाज, हो क्रिस्पेरीगे खातालें. अशें करून जायतें. पूण तूं आयज आमगे तियात्र सांबाळून दवरता. हॅट्स ऑफ टू यू. दुसरें म्हाका भाव भयणांनी जॉयबीनान जायते पिक्चर केले. पिक्चर करप म्हणजे जोक न्हू. तो सांगा आतां तेगे न्यू पिक्चर येवपा आहा justmarried.com. त्या पिक्चरान 12 वर्सांनी हांव आनी राजदीप आहा, प्रिन्स जाकोब आहा आनी जायते आहाय. जाय जाण आहाय. जेन्ना हे आपलो जाय जाण हाय गिरबान आहा, जाय जाण हाय फ्रँकी आहा, जाय जाण हाय. जेन्ना हें पिक्चर येतलें त्या जाणा पिक्चरूय तुमचो हें. कित्याक हांव सदां लोकांक रिक्वेस्ट करतालो सावथाची फिल्म इंडस्ट्रीन बॉलिवूडाक टेक ओवर केल्या. हांव देखून डेली हे पिक्चर चोयता सावथाचे. सो हांव म्हणटालो आमगे पिक्चर ते भाशेन कित्याक पावनाय. पूण आयज खुशालकाय खबर आय सायबा पिक्चरां तेणी थिएटरवाल्यांनी आयनॉक्सान फाटल्या दिसांनी 4 शो दिले. सो आमगेली पिक्चरां वयर चडटाय आनी भितर सरता. थँक्यू. हो तुमगे मोग. आय सायबा पिक्चरूय तुमचो आहे. क्लाउडिया येयलो हा तेवूय पिक्चर चोयाय. आनी जॉयबीनागे येतो तें justmarried.com. मे बी जॉयबीन जानेवारी एंड ऑफ जानेवारी नाजाल्यार बिगिनींग ऑफ फेब्रुवारी. पूण जेन्ना पिक्चर येताय न्हू तेदो चोयाय. कित्याक आयज पासून पिक्चर काडले तेंगेले पयशे आमी चोयन रिकवर जायनाय. आनी तो पाड हितू त्रास घेता. जायत पिक्चर काडले तेणें. एक पिक्चरा तरी हांवें गेस्ट एपिरियन्स दिलोलें 7 days. हितून हांव राजदीप जाकोब जाय जाण हांय आपलोन बी जाय जाण हांय. जेन्ना हें पिक्चर रिलीज जातलें justmarried.com तेदो चोयाय. कित्याक आमगेली पिक्चरां आयज मातशी चडटाय चडत रावली. सो थँक्यू जॉयबीन. आतां एवॉर्ड आहा तो बेस्ट म्युजीक डायरेक्टर, बेस्ट डुओ डुएट, बेस्ट ट्रिओ, बेस्ट सिंगर फिमेल आनी बेस्ट सिंगर मेल. कोणाक ताळयो जावंदी. बेस्ट म्युझिक डायरेक्टर नॉर्मन कार्दोजो, चित्रांनी बुरा. जेन्ना तुगे जिवितांत केन्ना बर जाता तेन्ना हितून देवागे व्हड हात आसता. आनी जेन्ना तुगे जिवितांत कितें अनसर्टनिटी जाता तेदोणा देवागे एक व्हडलो प्लॅन आसता फॉर यू टू ग्रो. हें सदां जाण जाचें. नेगेटीव व्हरपा न्हू केन्नाच. आनी हें म्हणटाना दीस इज अ ब्लेसिंग. देवान घोडये सगळे पब्लिका मोनाक घायले आसताले नॉर्मना वोट करे. आनी तेगे येवजणे प्रमाणे हो वोट आनी हो प्रायज हो
एवॉर्ड म्हाका मेळ्ळा ह्या वर्सा आनी हो एवॉर्ड मेळटा आसतना हांव मुगे सांगात्यान लायक जेसन ड्रामर मागीर सेविल तो सद्या UK आहा फर्दर स्टडीज मागीर आमगेले आनी बाय एलिओरा तें 12th आहा हे फाटी आनी आमगेले फर्स्ट ट्रम्पेटर जस्लिन हूंय आहा मुगे पूत हूंय आहा जस्लिन हेंगे सपोर्ट नासतना हो बरें म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळा आसतलो बट हेंगे सगळ्यांगे सपोर्ट नासतना हो एवॉर्ड कंप्लीट जायना आनी हांव आनीक कोणाकूय शाबासकी दिवपाक सोदता देव बरें करूं म्हणून सांगता आनी तो म्युजिशियन म्हळ्यार आतां तेंपा सारको उंच उरता आतां तेंपा तो म्युजिशियन सारको उंच उरता आनी कितें म्युजीक बी बरोवपाक हांव तेजे बरें वयता आनी तो म्हाका हेल्प करता आनी तो ही इज none other than Shannon D'Souza. Shannon तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी जॉयबीन तुगे आनी कितें वाकणी करची सगळ्यांक कांतरान म्हणे तेमी हें केलें आनी कितें चुकोन भातेर करीत थिंगा कळ्ळें पूण इतलें मागोता देवान तुका स्वताच बरें विजडम दिचें हें आमगे तूं कितें कोत पडें तें तुका जाव पासून तुका व्हरपाक ओके थँक्यू वेरी मच तुका आनी तुगे फॅमिलीक सगळ्यांक बरी बोलाक हांव येता आनी विसरता न्हू डायरेक्टर लॉरी तुका देव बरें कर म्हणटा कित्याक तूं तुजें ट्रस्ट कोता इतलीं 16-17 वर्सां आनी म्युजीक बरें जावपा म्युजिशियन बरें आसपा म्हूण तेशें आसना ते ट्यून्स बरें आसपा जाय ते सिंगींग बरें आसपा जाय सो ते ट्यून्स सिंगींग बी बरें जालें म्हणटरी आमकां मातशें प्लस पॉयंट मेळटा सो वी आर dependent on singers and good tunes to create a good music. So सगळ्यांक देव बरें करूं. खंयच्याय चित्रपटाचे किंवा खंयच्याय तियात्राचे जेन्ना म्युजीक इज वन ऑफ द इम्पॉर्टंट पार्ट सो म्हाज्या वांगडा आसा म्युजीक डायरेक्टर नॉर्मन बाब तुमकां आयज अवॉर्ड मेळ्ळा कशें दिसता एकदम बरें दिसता एकदम बरें दिसता आनी फाटलीं 3 वर्सां आमी जाणा की जॉयवीन बाब आपल्या स्वता हे अवॉर्ड करता विदावट एनी प्रॉफीट स्वताचे चिंतन आसतना ते कोंकणी पालका खातीर हे वावर करता कितें सांगतले बाब जॉयविनागे कितें सांगोच म्हळ्यार म्हणजे कांय स्पिचलेस जाता एके फाटी स्पिचलेस कित्याक हो एक थोड्या हजारांचो असो कोर्स न्हू तो हितून इन लॅक्स ऑफ रुपीज ते दिसपेज आसता आनी तो कोंकणी लागून कोंकणी मोगा खातीर तो हितू म्हणजे तो सॅक्रिफायस करता सो हांव म्हज्यान कांय म्हणजे तेगे हितूलें हेसोलें कंट्रिब्युशन आसता सो ताका लागून म्हज्यान हालीं तेंगे कुटुंबा आनी ताका बरी भलायकी सो दॅट तेणें अशें करून कंटिन्यू करपाक ताका सदां तागे फॅमिलीचो बी ताका सपोर्ट मेळ्ळो कित्याक हेर हूंय ताका सपोर्ट मेळना हय आनी तो वन मॅन आर्मी सो आनी आय थिंक आय शूड से दॅट वी तियात्रीज म्युजिशियन्स आर ब्लेस्ड टू हॅव अ पर्सनॅलिटी लायक जॉयविन हू एनकरेजीस आनी आमकां मोटिवेट करता बेस्ट ड्युओ दुएट मायरन जूनियर कुरेया आनी रियो कारुमा मेनेजिस चित्रांती बुला सांबाळून उरची कोंकणी पालकां आमचे सांबाळून उरचे कोंकणीचो आर्टिस्ट जे फुडें वयचे आनी कोंकणी आमची मुखार वयची ह्या खातीर अनेक लेजंड्स आमी जाणा की ह्या खातीर वावरल्या त्या पैकी एक म्हणजे मारियो मिनेझीस आनी कॉमेडियन सेल्वी हेंचे दोगूय जाणां आयज जरी आमच्या मदीं नासले तरी तेंचो वावर आमी गोंयकारां खातीर गोंयकारांक खबर आसा आनी गोंयकारांक तेंची खरेंच याद येता तेंची आयज धूव म्हाज्या वांगडा आसा मारियो मिनेझीस हेंची धूव वेलकम कॉंग्रेच्युलेशन्स अवॉर्ड थँक्यू फावो सो जाला मच कशें दिसता देव बरें करूं थँक्यू म्हाका खूब खोशी भोगता कारण दीस अवॉर्ड्स इज बेस्ड ऑन वोटींग सो खूब खोशी भोगता पळोवंक की जायते लोक आमकां इतलो मोग आनी तांचो सपोर्ट आमकां दिता हाचे खातीर सो थँक्यू वेरी मच फॉर युअर वोट्स एंड थँक्यू फॉर
choosing us for the best duet category. बेस्ट वेट कॅटेगरींतले आनी एक अवॉर्ड जाका फावो जाला तो म्हणजे कॉमेडियन सेल्वी जो चलो मायरन तुका कॉंग्रेच्युलेशन्स याद येता आयज पप्पाची हय थँक्यू सो मच खूब याद येता तो आसपा जालो म्हाका एवॉर्ड मेळटा तो चोवपाक बट स्टील ही इज बरो मान धाडटलो हय हय की जात तें बऱ्याक जाता देवान दिलें देवान व्हेलें देवाचें नांव व्हड जावं वी कांट ब्लेम एनी वन सो आयज धाडा फाटल्यान हांव तेगे फुटस्टेपार चलत हांव जायतो हॅपी आनी हांव चड डीव बरो करूं म्हणटा ऑडियन्साक कित्याक ऑडियन्सान धाडा फाटल्यान म्हाका सारको मानून गेला जो म्हाका धाडा मेळटालो तो म्हाका दिताय सो हांव सारको हॅपी आनी म्हाका दोगांयकूय वोट केलो म्हूण हांव देव बरो करूं म्हणटा तेच परी आमचो लॉरी ट्रावासो डायरेक्टर तेणी हें कांतार बरयलें बेस्ट कांतार म्हणटा आसता तो बरें फील जाता सारकें आनी देव बरो करूं म्हणटा जयविना ते एवरी इयर तो एवॉर्ड फंक्शन घडोवन हाडटा सो देवान ताका बरी भलायकेन दवरल्या पुरो मुखार येसो आनी करूं देव बरें करूं तुमकां दोगांकूय एक्चुली लेगसी फुडें व्हरपाचें एक चॅलेंज आसा आनी तुमी आयज ह्या चॅलेंजा भितर फर्स्ट तुमचें सक्सेस तुमी गाठला सो तुमकां आयज जो आमी जाणा की जॉयवीन हे फाटलीं 3 वर्सां अवॉर्ड सेरेमनी करता आनी कोंकणी पालका खातीर एक ते सोशल वर्क कशें कित्याक तो स्वताचो फायदो पळयना सो ह्या अवॉर्ड सेरेमनी बद्दल तुमकां कितें दिसता पोलीस खातीर जॉयवीन बाबाक पोरबी कारण जेन्ना एका आर्टिस्टाक अवॉर्ड्स दिवन ताका फेलिसिटेट करता और ताका एक मोटिवेट करता वेन यू गेट एन अवॉर्ड यू आर मोटिवेटेड तुका आनीक वावर करूंशें दिसता पालकाक आनी आयज माय डॅड वूड हॅव बीन व्हेरी हॅपी इफ वॉज हियर कारण ताणें हांव आयज खंय आसा फकत म्हज्या दाडाक लागून तशेंच हेर आर्टिस्ट दाडाच्या फाटल्यान म्हाका सपोर्ट केला म्हज्यान लॉरी केन्ना विसरूंक जावचें ना कारण लॉरीन म्हाका जायती कांतरां बरयला आयज होय कांतार आमकां लॉरीन बरोवन दिला मायरनान सांगला ते परी आनी देव बरें करून लॉरी ताचे फाटल्यान कॉमेडियन रिचर्ड जायती आतां डायरेक्टर म्हाका सपोर्ट केला ह्या पालकाचेर सो हांव देव बरें करूं म्हणटा तांकां आनी तशेंच जॉयविनाक आनीक एक पावटी बरें करूं फॉर दीस अवॉर्ड थँक्यू व्हेरी मच कितें सांगतलो मायरन हांव मागोता हें इतलें करपाक फोकाण न्हू तो बाळा आपल्यागे खूद पयशांचें कोता कोणाको हेल्प घेनासतना सो तेका तेगे फॅमिली सपोर्ट मेळटा म्हूण हॅपी सदां तेका अशें करून सपोर्ट करूं आनी गॉड ब्लेस हिम ऑलवेज थँक्यू तशेंच तुमकां सक्सेस ह्या फुडें सुद्दां मेळत रावचें तुमची जर्नी फुडल्या तुमच्या जर्नी खातीर ऑल द बेस्ट Best trio. Best trio, Francisco Del Toye, Tony de Ribadar, and Elijah Fernandez. Taj Mahal, Pasal Tolenga. Best singer female, Chinese Rebecca was Amka Balgundo. चड वेळ दिना पयले सुवातेर हांव दोनया देवाक दिनवासूंक सोदतां म्हाका हें देणें दिल्या खातीर हांव दिनवासूंक सोदतां म्हज्या मामा डाडा म्हजी भयण सिमरन आनीक सदामनी कालवारो कित्याक ताच्या तियात्रांत हांव आयज नॉमिनेट जावंक पावलें आनी ऑल्सो मॅथ्यू आरावच्यो कित्याक ताणें म्हाका पयलें ह्या तियात्र पालकार हाडलें हो अवॉर्ड सदांच म्हाका स्पेशल आसतलो कित्याक 14 वर्सां जालीं हांव तियात्रांनी आसल्यार ह्या तियात्र पालकार आसल्यार आनीक हो म्हजो पयलोच अवॉर्ड आनीक
Joyvin, thank you for making this happen. And all the lovely people out there who took the time to vote for me. Thank you आणि मोग आसूं. सुपर 8 OTTचे सध्या अवॉर्ड सेरेमनी चालू आसा आणि जे सुपर 8 OTT बेस्ट सिंगर जे एका फिमेल अवॉर्ड मेळ्ळा ती म्हाज्या वांगडा आसा. तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन्स फर्स्ट ऑफ ऑल. थँक्यू, देव बरें करूं. कशें दिसता अवॉर्ड फावो जाल्या? खूब बरें दिसता कित्याक खूब तेंप जालो, खूब तेंप न्हू, खूब वर्सां जालीं, 14 वर्सां जालीं हांव तियात्रांनी आसल्यार. पयलें ह्या तियात्र माचयेर आसल्यार आनी हो म्हजो पयलोच अवॉर्ड. सो इतल्या वर्सांनी एक अवॉर्ड फावो जावपाक आनी म्हजें टॅलंटीक लोकांनी आवडून ती घेवपाक एक खूब व्हडलें भाग कहें. बरोबर. आणि आमी जाणा की जॉयवीन बाब हे फाटलीं 3 वर्सां आपलो वावर आपलो अवॉर्ड सेरेमनी करता, स्वता करता, स्वखर्चान करता. सो ह्या विशयी तुमी कितें सांगतात? म्हाका दिसता जॉयवीन बाबान केलां तें एक खूब म्हत्वाचें आनी ताका खूब बरें येस आवडटा फुडें. आनीक इट्स नॉट इजी टू डू वॉट ही इज डुईंग रायट नाव. कित्याक आमी जाणा वेन यू आर गेटींग एवरीथींग टुगेदर तुका जायते पयशांचो हय देस्पेजूय लागता. तर स्वताक तें करपाक खूब कठीण, बट ताणें करून दाखयलां. सो ऑल द बेस्ट एंड गुड लक टू. बेस्ट सिंगर मेल फ्रांसीस देतुये आणि लॉरी त्रावास. बरें काळजांता देव बरें करूं म्हणटा. कारण आमी सांगात ना जाल्यार एवॉर्ड तरी सांगाताक आसा. देव बरें करूं. कारण हे एवॉर्ड आमकां दोगांयकूय फावो जाल्ल्या खातीर हांव बोरबी दिता फ्रांसीस देतुये. आमी खूब वर्सां बराबर काडलीं, अजुनूय आसात. आनी हो मोग तुमी आमकां अजुनूय दितात. बरे बरे सिंगर आसात, खूब सिंगर आसात. आनी आमी मागतात देवा लागीं हाजेवन बरे सिंगर जावचे आनी असलेच एवॉर्ड तांकांय फावो जावचे. आनी जे त्रास तियात्रा खातीर आमी काडल्यात ते केन्नाय तांणी नियाळ करचे आनी आमचे तियात्र फुडें व्हेचे. आनी कितें भाशेन जॉयविनाकूय करबी, कारण हे सगळें तूं घडोवन हाडटा हाचे खातीर. आनी हे इनाम आमकां दिल्ल्या खातीर हांव फ्रांसीस देतुये तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. म्हाज्या वांगडा आसा फ्रांसीस देतुये, जेका 2 अवॉर्ड फावो जाल्या. प्लस तेंच्या वांगडा आनी एक मानेस्त आसा जेका आनी एक अवॉर्ड फावो जाला, जेका ट्रियो ह्या कॅटेगरी खातीर अवॉर्ड फावो जाल्या. सर तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन्स दोगांयकूय. देव बरें करूं. कशें दिसता सर अवॉर्ड फावो जाल्यार? बरें दिसता, कित्याक आमी पळय इल्ले कश्ट करता ते लोकांनी वाखाणले आनी आमकां असले कितें धाकटेशे एवॉर्ड मेळ्ळे म्हणटकूच ती आमची व्हडली खुशालकाय. कित्याक वाखाणणी मेळ्ळ्या शिवाय आनी मुखार वचोंक बरें दिसना. सो हांव काळजाचे खोलायेकतान बाब जॉयवीन बाबाचे उपकार आठयता हे एवॉर्ड आमकां ताणें फावो केल्ल्या खातीर. कित्याक तो ते एवॉर्ड दिता ते कोण ताका फंडींग करिना ना म्हणून आनी कोणाचे पयशे घेवन करनात, आपल्या बोल्सांत ते पयशे मोडून करता. आनी ही असली एवॉर्ड फावो केल्या उपरांत जायत्या जाणांची उर्बाय वाडटा. सो हे फिल्ड मुखार वयतलें जाल्यार हे एवॉर्ड फंक्शनां बी जावंक जायी. सो हांव काळजाचे खोलायेकतान बाब जॉयविनाचे आनी तेजे सुपर 8 OTT ह्या प्लॅटफॉर्माचे उपकार आठयता म्हाका हो भोवमान फावो केल्ल्या खातीर. सांगचें म्हणल्यार व्हडली खुशालकाय आमकां, कित्याक आमी पयले जायते त्रास काडून हो आमकां एवॉर्ड मेळटा. हाका लागून कित्याक तुवें त्रास काडल्या बरोबर तूं लोकांच्या नदरेकूय येयना आनी लोक तुका वाखाणूंक शकना. तुज्या आरती प्रमाणे म्हणजे कला प्रमाणे तुका लोक वाखाणटा आनी तुका मागीर देवाचें देणें व्हडलें आसूंक जाय आनी तुका एवॉर्ड फावो जाता. हेंच व्हडलें भाग हांव काळजांतल्यान आमच्या तियात्र पडणाऱ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या जॉयवीन बाबाक, कित्याक सुपर 8 OTT ताणें प्लॅटफॉर्म घडोवन हाडलें आनी आमकां एक बरी संदी दिली आनी आमकां एक ताणें विंचून काडलें, लोकांनी विंचून काडलें आनी हो ताचे उद्देशी आमकां हो एवॉर्ड फावो जालो. जॉयवीन बाबाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या दोगांचे फ्युचर प्लॅन कितें आसा, कितें भविश्यान करपाचें म्हणजे फ्युचर? आनी आतां आमकां देवान आमचेर बेसांव घातलां. म्हाजेर टोणी बाबान सांगलां तशें आमी खूब त्रास काडल्या
देवान बेसांव घातला आनी आमकां ऑडियन्सान मानून घेतलें आनी मोग जाय तो मोग दिला. जे मेरेन आमकां ऑडियन्साचो मोग असोच मेवतलो ते मेरेन आमी आमचे कडेन जायसर आमच्या पालकाची सेवा करतले आनी हो पालक मुखार व्हरूंक वावुरतले. सुपर 8 OTTचे अवॉर्ड सेरेमनी सद्या चालू आसा आनी म्हाज्या वांगडा आसा बेस्ट सिंगर जेंकां दोगांकूय अवॉर्ड वांगडा फावो जाला. सर तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन दोगांकूय. थँक्यू. ह्या पालकाचेर ह्या आतां आमकां एवॉर्ड मेवल्या सो आमी जायते त्रास काडले. हांव उपकार मागता बाब लॉरी बाबान म्हटलां तशें नेय भुरगे पळय कोण येता न्हू तेंच्यांनी आपलें पयलें कंपोजींग करूंक शिकोवंक जाय. कित्याक सदांच दुसऱ्याचें हाडून तूं हें करूंक शकना. आतां आमी ह्या पालकार जायते म्हणजे चिड्डोन कशें येयल्या. आतां आमी जेन्ना म्हाज्या आदीं सिनियर बाब लॉरी भितर सरलोले ह्या पालकाचेर म्हणजे प्रोफेशनल हितून ताकाय जायते कॉम्पिटिशन असलें आनी हांव मागीर तेजे उपरांत येयलां म्हाकाय जायते कॉम्पिटिशन असलें. गॉडफादर असो आमचो आमी दोगूय कोस्ट काडून वयर सरले बरोबर. जायते कॉम्पिटिशन आहलें आमकां आनी तेंचे मदल्यान चिड्डोन आमी वयर सरले. पूण कित्याक आमी ह्या पालकाचेर आजून उरले. आमी दोगूय कंपोजर आमी तियात्र आमचे आमी बरयता आमी आमची कांतरांय आमी बरयता. सो आमकां कोणा कडेन भीक मागोवंक पडना आनी कोणाचेर रिलाय जावंक पडना. सो नेय कोण येता तेंचे कडेन उपकार मागतलो आसलो. आपणें बरोवंक शिकचें. बरोवंक जेन्ना शिकतलो तेन्ना तुका कोणा कडेन भीक मागोवंक पडची ना आनी तूं केन्ना खाला पडचो ना कित्याक तुजे कडेन तुजें हातयार आसा. सो पयले घडयेक व्हडली क्वॉलिटी येवची ना बट ट्राय केल्या उपरांत ऑटोमॅटीक क्वॉलिटी येतली आनी केन्ना लॉजोंक खोना. केन्ना एक कांतार बरयलो केन्ना तियात्र बरयलो आमचे सारकेले कोण सिनियर आहा तांकां दाखोवपाचें तेंची आयडिया घेवपाची बाबा कितें हितून वयर खाला जालां सांगचें म्हणून आमी सदां ओपन आसतले. कित्याक हो पालक आमी आयज पासून ताणलो सो मुखार वेतलो जाल्यार न्याय कोण येवंक जाय नाजाल्यार आमची हेल्थ हें जातकूच तो पाल थिंगाच हें जातलो. सो हिंगा जावंक दिवंक जायना. सो उपकार मागतलो नेय भुरगे येवचे. ह्या पालकाचेर खूब पिक्चर आसा कित्याक बाब लॉरीन आनी हांवें हांव गव्हर्मेंट सर्वंट आहलो थोडो ते मागीर म्हाका प्रॉब्लम तेंच्यांनी करून हांवें जॉब सोडलो खरो पूण ह्या पालकाचेर काम करूनच हांवें पोट भरलां आनी जी आतां आयज पासून गाडी घोडो कितें घेवन आहा सगळ्यांक येतलां ह्या पालकाचेरूच. सो इतलें सांगूंक सोदता ह्या कोंकणी पालकाचेर थोड्यांक दिसता बारीक म्हणून जायतो फ्युचर आहा पूण तुवें दान मोल नान हें काम करूंक जाय मुखार वचूंक.